स्वर्गान तुका सोम्या, ओगलाप तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. मुझे नाव प्रेसिला, हांव बोलकुजे जावन आयल्या. हांव 2019 जावन पाद्रपाचे मागणे आयकून आसा. आनी ताज्या उपरांत हांव सदांय घरा यूट्यूबार मागणे आयकूनच आसली. आनी रेगुलर बेसिसान हांव सदांय सकाळींचे कामाक वेच्या पयले मागणे आयकतां, परतून सांजेर येवन आयकतां, परतून ऑफिसान टायम मेळटानाय आयकून आसली. तसेंच म्हाका स्लोली स्लोली म्हज्या जिवनांत म्हजे बिहेवियर चेंजीस म्हाका दिसले. जसे ब्रदर स्टॅनी कांतारान सांगता, म्हाका बदल सोम्या, म्हाका बदल. तर तशेंच म्हज्या जिवनांत ती बदलावणी आयली. तर मागता मागता सदांय जोर देवाचें उतर हांव जोरान घरा बायबल काणकोन जोरान मागूंक लागली. तशेंच म्हाका कुडीच्यान म्हाका कांयच प्रोब्लम नातले. सगळें म्हजें म्हाका जेजून आज मुसेर राखिल्ल्याक, सांबाळिल्ल्याक, भुरगीं, घोव, सगळें बरें पोवन आसा. कांय म्हाका प्रोब्लम ना. आसा जाल्यारूय हांव कांय ताज्या विशयन हांव म्हाका कांय कंप्लेन ना. म्हजो जेजू ताज्या विशयन सांबाळटलो असो म्हाका भरोसो आसा. मागता मागतना म्हाका एक कितें गी एक भोगलें गी एक हांवें रितीर करी जें म्हजे थंय कितें आनी मेळ्ळें पोवन आसा जाल्यार तें हांवें रितीर करन म्हाका सुटका लाभ जे म्हूण हांव हांगा रितीरीक आयली. आनी येंत जावन आसा व्हडलें असर. या हांवें चिंतिल्लें आनी कितलीं वर्सां लागतात कोणा म्हाका ताका भियोन हाका भियोन म्हाका रितीरीक येवची वाट जेजून उक्ती केली वेगीनच्या वेगीन. ताज्या खातीर हांव अर्गां दितां सोम्याक. हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका जेजून मोग कितें जेजून म्हाका दाखयलें देव आसा, देंवसार आसा. एक आनी आमच्या मोदें तो अत्म आमच्या काळजान तो अत्म आसा हें जेजून म्हाका दाखोवन दिलें. पयलें आमी कशें आमी एका मनशाक पळयतना ओ तो गी ओ गी म्हणल्यार हां ताणें म्हाका बरें केलां ताज्या कडेन बऱ्यान उलयचें, आनी म्हाका बरें करूं ना ताज्या कडेन इल्लें उणें. पूण म्हाका देवान दाखोवन दिलें की हर एका मनशाच्या भितर एक देवान अत्म दिला आनी सगळ्यांक आमी एकच रितीन मोग करीजे आनी तांकां मान दिजे अशें म्हाका समजोवणी दिली. आनी मस्तू बायबलाचें उगडप जेन्ना म्हाका जेजून दाखयलें ताज्या खातीर हांव अर्गां दितां सोम्याक. अर्गां तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, ओगलाप तुका सोम्या.